बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. बोमुगच्या इष्टनो तुमका सुमेस्तांक कर्मेलित याजकांचे नावे मोगसो प्रणाम. कर्मेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियाळाक स्वागत. आज ऑगस्ट महिन्याची 20 आणि 3 तारीख. संध्याकाळचो 20वो हप्तो दीस शुक्रार. आम्ही लिमाची सांरोज एक धार्मिक हिचे कुशेचे स्मरण आचरण करता. तर आता आयच्या नियाळाक आयचो वांजेल आम्ही चीत दिवन ऐकूया. सामाथेवाप्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता. जेजून सदुसोवांचे तोंड दापयले म्हणून आयकून फरिजेव सांगता म्हणले आणि तांच्या मदले एकल्यान जेजूक फरकूंक अशें सवाल केलें. मेस्त्री नियमशास्त्रांचे अतिवर्तो उपादेश खंयचो? जेजून ताका जाप दिली, सगळ्या तुज्या काळजान, सगळ्या तुज्या आत्म्यान, सगळ्या तुज्या मोनान सर्वेस परसो तुज्या देवाचो मोग कर. होच अतिवर्तो आनी प्रथम उपादेश. आनी दुसरो ताचे सारको, तुजो करताय तसो तुज्या पेल्याचो मोग कर. ह्या दोन उपादेशाचेर सगळे नियमशास्त्र आनी प्रवादीचे उतर बांदून आसा. देवाचें उतर हें वखाणी तुका क्रिस्ता. कार्मेल प्रेरण आयकोनच्या भावांनी भयणीनो, आयच्या वांजेलांत एकलो फरिजेव जेजू सरशीन येवन विचारता, वर्तो उपादेश खंयचो म्हणून. नियमशास्त्रांत वर्तो उपदेश खंयचो? आनी जेजू ताका सांगता, सगळ्या तुज्या काळजान आनी सगळ्या तुज्या मोनान, सगळ्या तुज्या आत्म्यान देवाचो मोग कर आनी तुजो मोग करताय तशें तुज्या पेल्याचो मोग कर. तो विचारता, वर्ते नियमशास्त्र खंयचें वा नियमशास्त्रांत उपादेश वर्तो खंयचो म्हणून. पूण जेजू उलयता मोगा विशयान. मोइजेन इस्रायल परजेक 10 उपादेश दिल्ले पळयंत बरोवन. आनी जायते उपादेश, चोरी नाका, आवय बापाय मान दी, व्याभिचार करनाका, पोटसाक सांगनाका, अशें जायते उपादेश आसात. पूण उपादेश आनी मोगा मदें असो व्यत्यास कितें? उपादेश जावन आसात रेग्रो, कानून, नियम. आमी नियमां, रेग्रो, रुली मोग नासतना पाळयेत. आमकां मोन नासतना पाळयेत, भियान पाळयेत. वा नियमा खातीर पाळयेत, केवल बुट्टी सक्री करच्या खातीर पाळयेत, हेरांक दाखोवच्या खातीर पाळयेत. आनी सगळो मनीस तातूंत इनवॉल्व जायचे म्हणून गरज ना. जायते फावटी आमच्या समाजांत ती जायती ट्राफीक रूल आनी कितें हेर नियमां आसात. थोडे फावटी बायकाचे पुरा हेल्मेट घालीचें म्हणली नियम ट्राफीक रूल आसल्यारय पोलीस आसल्यार मात्र घालतात, नाजाल्यार घालनात. अशें खंय कॅमेरा आसा थंय घालतात. अशें रुली आमकां जाय जाल्ल्या बरी पाळयेत आनी हांवें पाळ्ळ्या म्हणून हांवें हेरांक दाखयत. पूण मोग तसो न्ही. आयच्या वांजेलांत जेजून वर्तो उपादेश खंयचो म्हळ्यार मोग म्हणून सांगलो. आनी मोगांत 2 मोग, एक दैवीक मोग आनी हेरांचो मोग. आनी आयच्या वांजेलांत वर्तो उपादेश खंयचो म्हणून जेजून तांकां सांगलो, सगळ्या तुज्या काळजान, सगळ्या तुज्या आत्म्यान, सगळ्या तुज्या मनान सर्वेस्पराचो मोग कर. सगळ्या तुज्या म्हळ्यार एक सगळो एक पर्सन म्हणटा हांव, मनीस वो मोगाचो उपादेश पाळतना मेतेर जाता, इनवॉल्व्स, एनग्रॉसस.
ताची कूड, ताचो आत्मो, ताची मोत. आमी मोग स्वतंत्र रितीन करता केन्नाय. एक प्रामाणीक मोग स्वतंत्र नासतना करूंक जायना. म्हळ्यार कोणाच्याय पोरसाक, कोणाच्याय बियाक, कोणाच्याय रुलीक एक खरो मोग करूंक जायना. पूण नियमां दवरयेत. खरो मोग काळजांतावन येता. आनी देखून हो जावन असो व्हरतो उपादेश. आनी दुसरो उपादेश जेजू म्हणटा, तूं जो करताय तसो पेल्याचो कर. जायते फावटी पेल्याचो मोग, पेल्याचो मोग, पेल्याचो मोग म्हणटा आमी. पेल्याचो मोग करचें जाल्यार पयलीं हांवें म्हजो मोग करचो. हांवें म्हजो मोग केल्ल्या वरवीं मात हेरांचो मोग करूंक साध्य. म्हजो नीज हांव मोग करतां तर म्हाका दुखता, म्हाका भोगता, म्हाका पिडा म्हळ्यार कितें कळटा, म्हाका दूख म्हळ्यार कितें कळटा, म्हाका कश्ट म्हळ्यार कितें कळटा, म्हाका दोगदोणी म्हळ्यार कितें कळटा, म्हाका स्वतंत्र म्हळ्यार कितें कळटा म्हणून म्हाका कळल्यार, म्हाका अनुभव जाल्यार हेरांचे कश्टी म्हाका कळटात. जायते फावटी आमी आमचोच मोग करना. आमच्या कुडीचो मोग करूंक पुरो आमी. आमच्या कुडीच्या खुशालकाय असो. जायते फावटी आमच्या कुडीक आमी जाय जाल्लें पुरो दिता. पूण तुजो आत्मीक मोग तूं करताय गी. तुजें आत्मीक वेलबिंग म्हणटा हांव, बरेंपण, आत्मीक बरेंपण तूं आशेताय गी तुजें मानसीक बरेंपण तूं आशेताय गी. जायते फावटी आमी आमच्या इगोक जावन, आमच्या अहमाक लागून हेरां कडेन लढाय करता, हेरां कडेन झगडटा, आनी आखरेक आमची आत्मीक आनी मानसीक आमची भलायकी आमी होगडायता. हाचो अर्थ कितें? आमचोच आमी मोग करना. जायते फावटी शारिरीक आनी कुडीक जायते फावटी पिडा येता. आमी केन्ना आमचोच मोग करना. आमच्या कुडीक कुशालकाय दिवंक पुरो आमी कुडीक आमकां इल्लें पियेल्यार कीक लागता, इल्ली सिगरेट ओडल्यार बरें जाता, इल्लें मांस आनी घट्ट केल्यार कुडीक संतोश जाता. पूण जायते फावटी हें सगळें आमच्या कुडीक पिडा हाडूंक पुरो आत्मीक आनी मानसीक आनी दैहीक रितीन आमी पिडेक सांपडटा. ह्या सर कुशालकाये वरवीं. पूण हाचो अर्थ कितें? आमी आमचो मोग करना म्हणून. पूण केन्ना म्हजो हांव प्रामाणीक मोग करतां, हेरांचो मोग करूंकी म्हाका जातालें. देखून जेजून दिल्ले उपादेश नियमांनी, जेजून आमकां दिल्लो उपादेश म्हणयेत, पूण तो मोग. ताणें शिकयिल्लें मोग, ताणें दाखयिल्लो मोग, आनी तोच जावन आशिल्लो मोग. गॉड इज लव. आनी बायबल म्हणटा देव जावन आसा मोग. आनी मोगान मात्र आमी देवा थंय एकवट जडयेत आनी पेल्या थंय एकवट जडयेत. आमी करया सोमयाचो मोग. आनी केन्ना आमी मोग करता, सगळे उपादेश आमी पाळटले. सांत अगोस्तिनान म्हणलें, लव डू वॉट एवर यू वॉन्ट म्हणून. मोग करा आनी कितेंय करा. हाचो अर्थ मोग केल्लो केन्नाय खंयचेय पाड करूंक शकना म्हणून. मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, एक घडी आमचे दोळे आमी धांपया. सोम्या जेजू, तुवें आमकां दिल्लो व्हरतो उपादेश मोगाचो. सगळ्या आमच्या काळजान, मोनान आनी आत्म्यान तुजो मोग करचें म्हणून तूं आशेताय. तशेंच आमच्या पेल्याचो. आमकां मोग कितें म्हणून शिकय आनी मोगान वाडोवंक आनी तुज्या मोगांत आमी एक जावंक आमकां कृपा दी. आमेन. भोवन आनी भयणीनो, तुमकां कळीत आसा, पयल्या वाचपाचो विशयीच किर्तनांत मुखारून वेता. वा किर्तन पयल्या वाचपाक जावप वा देवाच्या उतराक जावप. आतां आयच्या पयल्या वाचपांत एझेकियेल प्रवादीच्या ग्रंथांतावन तें विंचरलें.
थंयसर सुक्या हाडांक जीव दिवचे एक गडीत आसा. देवाक असाध्य जावचें खंयचेंच ना. तशेंच आयच्या किर्तनांतय लोक जिवनांतले बरी आसलो एका रितीन मेल्ले भाशेन, आनी थंयसर देव तांकां जीवसाणेन भरता, बेसावांनी भरता. आनी ह्या खातीर देवाक किर्तनगार दिन वाजता, कित्याक ताचो मोग विशेष आनी सदांच बाळचो. तर ही किर्तनाची उतरां आमची कर्ण आतां आमी ती मागया. श्लोक सोम्याक दिन वाचूया, कित्याक ताचो मोग ससनाक बाळटा. सम्याक दिन वाचूया, कित्याक ताचो मोग ससनाक बाळटा. अशें म्हणून सर्वेस्परान सोडयल्यांत तीं, दुस्मानाच्या हातांतलीं निवारल्यांत तीं, उदेंती आनी अस्तंती, उत्तरे आनी दक्षिणे म्हूण पयशिल्ल्या गांवांतावन एकठांय केल्यांत तीं. सम्याक दिन वाचूया, कित्याक ताचो मोग ससनाक बाळटा. थोडी मरुभुमींत, थोडी अरण्यांत हेणे तेणे भोंवतालीं, आनी वस्ती करूंक जाता तसल्या शेराची वाट तांकां मेळूंक नातली. बुकेन आनी तानेन तीं वळवळटालीं, आनी जीव सोडूंक तीं तयार जाल्लीं. सम्याक दिन वाचूया, कित्याक ताचो मोग ससनाक बाळटा. तेन्ना तांच्या गरजे आकांतांत सर्वेस्पराक ताणें उलो मारलो, आनी तांच्या संकश्टांतलीं ताणें तांकां निवारलीं. आनी वस्ती करूंक जाता तसल्या शेरांत पावसर नीट वाटेन ताणें तांकां सोलोवन व्हेलीं. सम्याक दिन वाचूया, कित्याक ताचो मोग ससनाक बाळटा. ताच्या मोगा पासत मनशा खातीर ताणें केल्यांत त्या विजमिता पासत ताणें सर्वेस्पराक अर्गां दिवंक फावो, कित्याक ताणें तेल्या आत्म्याक तो दादोशी करता, बुकेल्ल्यांक बऱ्या वस्तूंनी तो भरता. सम्याक दिन वाचूया, कित्याक ताचो मोग ससनाक बाळटा. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. देवाचो आशिर्वाद मागून घेयात. सर्पद्वेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. भोवन आनी भयणीनो, फाटल्या दिसांनी तुमी जायत्यांनी येवच्या वर्साची बायबल डायरी छापच्याक पेज स्पॉन्सर रावन आमकां आदार दिल्लो आसा. सुमार 10 वर्सां जावन आमी दोळे दिसनांतल्या आवय बापायच्या भुरग्यांक शिकप दिवचें एक येवजण करते आसा, आनी हाका आदार जावन आमी हर एक वर्सा 3 बसांनी बायबल डायरी छापता, आनी ह्या बायबल डायरीच्या पेजीक स्पॉन्सर घेता. तुमी तुमच्या जल्मदिसा संदर्भी, काजाराच्या वार्षिकोत्सवा संदर्भी वा देवादीन जाल्ल्याचो उडास काडून त्या दिसाची पेज स्पॉन्सर राव येता. तेन्ना आमी ती नांवां त्या बायबल डायरीर छापता, तुमचे पासत मागता, आनी तुमी कितले पेज स्पॉन्सर करतात तितल्या मापान आमी बायबल डायरी धाडून दिता. आनी ह्या योजनाक जे कोण येदळूच नांवां दिल्यांत तांकां आमी देव बरें करूं म्हणटा. आनीक खंडीत जावन जायत्यांची आमकां गरज आसा. तुमी जे कोण हो नियाळ आयकतात, खंडीत जावन ह्या बऱ्या कामाक आमचे संगी हात मेळोव येता. थोड्यांनी कितें केलां म्हळ्यार तांणी पेज स्पॉन्सर करचे सांगता तांच्या इश्ट मंत्रांक ह्या योजनांत मेळयला. म्हळ्यार ही एक बरी खबर दुसऱ्यांक सांगून तांणी तांची फुलवा फुलाची पाकळी दिवंक प्रेरण दिला. पळया, हाका म्हणचे हानी कुडीदारे हाडला म्हूण. एकल्यानच दिजे म्हणना, बदलाक एकल्यान एक पेज स्पॉन्सर केलें जाल्यार व्हडू आधार जाता. त्या देखून तुमचे थंय व्हॉट्सअप ग्रुप्स आसात, तुमच्या फ्रेंड्साचे, कामाच्या जाग्याचे वा तुमच्या कुटुंबादारांचे. जर तुमी एक उतर सांगलें जाल्यार, पर्सनल मेसेज घालून एक उतर सांगलें जाल्यार खंडीत जावन तांकां प्रेरण मेळटा. आनी अशें एक दोळे दिसनांतल्या आवय बापायच्या भुरग्यांच्या जिविताक उजवाड फांकूंक साध्य जाता.
एका नावा फाटल्यान आमी 1,000 रुपये जमो करता आणि हे पयशे कंडी जावन ह्या बऱ्या कामाक दिवचे जावन आसा. त्या देखून तुमचे लागीं परत्यान विनंती करता ह्या एका बऱ्या कामाक पेज स्पॉन्सर रावन तुम्ही आमकां आदार दिवचो. ती नांव आमी थंयसर छापता, मात्र न्ही बायबल डायरी प्रिंट जाल्लेंच तुम्ही कितले पेज स्पॉन्सर करतात तितले आमी तुमकां धाडून दिता. तुम्ही जावन ती बायबल डायरी वापरयेत, हेरांक गिफ्ट दिवयेत. जे कोणाक तुम्ही दितात ती तुमचो हर एक पोटी बायबल डायरी वापरता आसतना उगडास काडटले. म्हजो नंबर आसा 9481263229 9481263229. ह्या नंबराक तुम्ही व्हॉट्सअप करून विवर दिवचो. आज जे कोण जन्मदिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास काडटा. प्रत्येक जावन फादर प्रदीप पिंटो, फादर राजेश माडता, सिस्टर सुझैन तेगाय कर्मिलेत, फिलिप पिंटो निर्लिकट्टे कारकळ टाउन, टेरेन्स मायकल पीटर अरान्ना बेंदूर मंगळूर टाउन. जन्मदिवस संभ्रमच्या तुमकां हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाची आशीर्वादा तुमचेर आमी मागता. सांगताच देवदेन पॉल लुईस फजीर इनोळी टाउन, पॉल लोपेज लोवर कासरकोड टाउन, मार्सेल नोरोना बंटवाळ मंगळूर टाउन, विक्टर आणि सोफिया डिसोजा वामंजूर मंगळूर टाउन. देवदेन जाल्ले हांकां सर्वेस्पर देव सस्नीक कुशेव फावो करनी म्हणून आमचे मागणे. नियाळ दिल्ल्या मनदीक बाब विजय डिकॉस्टा हांकां देव बरें करूं म्हणटा. परत्यान एक पोटी बायबल डायरी पेज स्पॉन्सर करूंक तुमचे लागीं विनंती करता आनी फाल्यां परत मेळया. हांव फादर स्टीवन पेरेरा कर्मलीत याजक. म्हजे नंबर 9481263229. परत्यान सांगता 9481263229. देव बरें करूं.